Hello, I'm Tanu and you're watching in Goa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant on Tuesday defended the proposed IIT campus, stating that some individuals oppose every development project. He appealed to Goans to support the institute, emphasizing its potential to benefit students and shape their future. विरोध करपाची सवय जाल्ली आसा. म्हाका दिसता IIT सारकेलो जर प्रोजेक्ट आता आसत जाल्यार अननेसेसरी लोकांनी विरोध करूंक जाय म्हणून करचो न्ही. म्हजें स्पश्ट मत आसा. आमी वेलकम करपाची गरज आसा. गोंय सारकेल्या 100% लिटरेट स्टेटीत अशा पद्धतीची मनोवृत्ती जी आसा ही बळगोवपाक जायना. आमी आमच्या भुरग्यांच्या फुडाराचो विचार करप ही काळाची गरज आसा. आमी IITक विरोध कित्याक करता हो पयलीं लोकांनी सांगचो. कितें म्हणून अशें की बाबा IITक विरोध करी सारकें कोण तरी फाटल्यानच्यान फूस लायता. म्हणजे थोडे मनोवृत्तीचे अशे जे लोक आसा पळय न्ही हे गोंयांत अशा पद्धतीचे नॅशनल प्रोजेक्ट येवपाक दिना. हांव जाल्यार म्हणटलो की हे राष्ट्रीय प्रोजेक्ट येता तांकां आमी राष्ट्र हितात आनी गोंय जेन्ना नॅशनलिस्ट अशा पद्धतीचे आमकां प्रोजेक्टा खातीर सातत्यात सपोर्ट करपाची गरज आसा. एखादो भुरगो जेन्ना IITत आमचें एडमिशन जेन्ना मेळटलें पळय न्ही ताका प्रावड फील जाता. आज गोंयांतले भुरगे हांव पळयता जवळपास म्हणजे म्हाज्या इन्फॉर्मेशनाच्या प्रमाणे 10 ते 12 भुरगे IITत वेगवेगळे कडेन शिकता. पयर हांव जेन्ना वेल्लूर गेलो IIT थंयसर गेलो तेन्ना म्हाका गोंयांतले 10 भुरगीं म्हाका थंयसर मेळ्ळी. पण हांव जाणा ते भुरगीं छत्तीसगड IITत आमचो सुल्लाचो भुरग्याक एडमिशन मेळ्ळा. छत्तीसगडच्या IITत. यू जस्ट इमॅजीन की आमच्या सुल्ला म्हाज्या मतदारसंघातलो भुरगो. सो दॅट आमी हांगासर IIT जायत जाल्यार आमच्या आनी वयल्यान आमच्या भुरग्यांक आमकां चड मोठ्या प्रमाणांत एडमिशन हांगासर मेळटली.